म्हज्या मोगाच्या भावान भयणू, आयची तिनी वचपां आमी पडत जाल्यार हे तिनी वचपांनी आमकां दिसून येता. आनी देव आमकां सांगता की आमी ताची आपुरपायची भुरगीं, आनी जेज देव आमकां दाखयता. आमी पयल्या वचपांत पळयत जाल्यार आयज आमी अब्रामाची काणी आयकल्या, आनी आमी ती आमच्या जिवितांत आयकलेली आसा. पयलीं धाकली आसतना आमी आयकत आयल्यात, आनी आज आमी ती नियाळुया. अब्रामाक तुमी जाणात एकूय भुरगीं आसूंक ना, पूण देव ताका दिता. ताची ही परिस्थिती पळोवन देव ताका एक भुरगो दिता, आनी देव ताच्या भावार्थ पळोवंक, ताची भिरांत पळोवंक ताका एक टॅस्ट कसो करता. आनी आमी आयज तें पळयलां, तो ताका ताच्या पुताक इजाकाक घेवन त्या मोरयेच्या दोंगरार वेता, आनी थंय ताका तो बलिदान करूंक देवान फर्मायलां ते भाशेन करूंक वेता. आनी देवाचेंच आयकून, देवाचीच देवाच्याच मोगान देवूच आपणाक पळयतलो अशें म्हणून अब्राहम आपल्या पुताक घेवन देवाचेरच भार धरून तो ताका बलिदान करता. मोगाच्या भावान भयणो, एक सोबीत उदाहरण आमकां सगल्यांक की अब्रामाचें. अब्राहम तो जाणा आसलो आपूण देवाचो पूत, आपूण देवाचो अपुरबायचो, देव आपणाचो मोग करता. आनी तो जाणा देवाकूच खबर आसा तो कितें करता तो. सो ताणें आख्खेंच आपलें जिवीत देवाच्या हातानूच घातलेलें. आनी आयज सगल्यांक आमकां एक उदाहरण कशें की केन्ना आमी एक बरे परिस्थितीन सांपडटा, एक वायट परिस्थितीन सांपडटा, तेन्ना आमी देवाचेर आदारून रावचे गरज, आमी दुसऱ्यांचेर आदारून रावल्यात, हेंच आमकां आयज नियाळ करूंक एक म्हत्वाचें जालां. आमी आमच्या जिविताचेर नियाळ करुया. जायते फावटी आमच्या जिवितांतूय जायते त्रास येतात, जायते अवघड्यो येतात, आनी आमी देवा लागीं देवाचेर भार धरचे खातीर आमी आमचेच शक्तीचेर, आमचेच पदवेचेर आमी भार धरलेलो आसा. तर आमी नियाळ करुया. आयज ह्या पयल्या वाचपान जेन्ना आमी पळयता अब्रामाची काणी, अब्रामान देवाचेर भार धरलो ते भाशेन आमचो भावार्थ गोट करूंक, आनी मानून घेवन की आमी देवाची भुरगीं. तेच परी आमी जेन्ना पातकांत पडटा, हे पातकाक लागून आमी आमचे जायते जिवितांत वायट येता. आनी दुसऱ्या वाचपांत आमकां भाग्यवंत पावलो उगडास कोता की हे पातकांतलें आमकां सोडोवच्याक देव हाजीर आसा. देव आमकां ह्या पातकांतलें सोडयतलो. आमच्या पातकांक लागून जायते आमचें निसणटण जाता, आमच्या जिवितांत वायट येता, आमच्या जिवितांत सगळें वायटूच उपजता. आनी भाग्यवंत पावलो रमकारांत बरयता तेन्ना तो आमकां सांगता की देवान आपल्या एकल्याच पुताक जेजूक दिवन, जेजूक बलिदान दिवन आमच्या पातकांतली आमकां सोडयल्यां देखून. आनी भाग्यवंत पावलू त्या चार वस्तू देवा आपल्या पुतावरी मनशाक बसयता ते आमकां सांगता. ते म्हणल्यार मनशां पासत जेजू कुरसार मेलो, आमच्या पासत जेजू मरोन ताणें आमची पातकां सुटयलीं. दुसरें म्हणल्यार जेजू पुनर्जिवंत जालो, आनी पुनर्जिवंतपण जावन आमकां सरकार वचची ताणें आमकां भागीदारां केल्यांत. आनी तिसरें म्हणल्यार जेजू पुनर्जिवंत जातच परजोरीत सरकार चडून गेलो. मोगाच्या भावां भयणो, जेजून आमकां देवान आमकां जेजू वरवीं आपल्या पुता वरवीं सरकार येवपाचें, आमकां येवकार करपाचें ताणें एक मार्ग तयार केल्लो आसा. आनी जेजू आमचे पासत विनंती करता. हेंय चवथें भाग्यवंत पावलो रमकारांक सांगता आसतना आमकांय म्हणटा की आमी जेजूच्याच आज्ञांनी, जेजूच्याच पावलांनी चलोंक गरजेचें. कित्याक जेजू आमचे पासून विनंती करता. जायते फावटी आमी वायट रस्त्यार वेता तेन्ना आमकां देव पळयता, आमकां दिसता देव आमची कांयच खबर घेवना, आमचें आमकां कांयच पळयना म्हणून केन्ना केन्ना आमच्या जिवितांत वायट येता तेन्ना. पूण देव आमी सगळीं देवाची अपुरपायची पवीत स्नाना वरवीं आमी देवाची भुरगीं जालेलीं आसात, आनी देव आमकां सदांच सांबाळटा. जेन्ना जेन्ना आमकां कितें जायतें आमकां मेळना तेन्ना आमी देवाचेरच चिन करतात.
पण देवा कितें जाय तें आमी केन्नाच पडूंक वचनात. आनी हेंच आयज भाग्यवंत पावलो म्हणटा, आमी देवाचेरच आदारून रावन देवाच्याच उतराक आमी कान दिवंक जाय. आनी देवाचे उतर आमकां कितें सांगता काय, आनी हो प्राचीत काळ आमकां एक बरो काळ बरो सोयीक दिता की आमी ह्या काळांत आमच्या जिविताचेरच आमी नियाळ करून आमी कितें वायट केलां तें आमी पडूंक. आमच्या जिवितांत सगळें वायट कितें जाता, आमच्या जिवितांत आमी बऱ्या मार्गार वचूंक कसले प्रयत्न करूंक जाय तें आयज हें आमकां मेळटा. आयचें शुभ वर्तमान म्हणल्यार आमी ही काणी जायते पावटी आयकल्या, जेजू रुपांतर, जेजू आपलें आख्खें आंग बदलता आनी आख्खो देवाची महिमा आमकां दिसून येता. पवित्र पुस्तकांत आमी दोन वेळा आमी देव बापाचो ताडो आयकतात. पयलो म्हणल्यार जेजूच्या पवित्र स्नानाच्या वेळार, जेन्ना जुआ भोंवतीस जेजूक पवित्र स्नान दिता तेन्ना देवाचो आमी ताडो आयकतात. तेन्ना जेजू ताचें प्रवचन देवाचें राज परगणी करूंक सुरू करचे आदीं देव ताच्या सांगाता आसतलो म्हणून देव ताका आश्वासन दिता. आनी आयज आमी पयलींच उतरां आयकल्यांत शुभ वर्तमानांत, आपल्या कश्टा मरणाची खबर सांगून 6 दीस जाले उपरांत जेजूक खबर आसा आतां तो जेजुजाल्याक वचपाचो आसा आनी थंय ताका जायतें कश्ट मरण सोसूंक पडटलें. ह्या कश्टा मरणांत थंय ताचो सांगात दिवंक देव बाप आसतलो म्हणून आयच्या शुभ वर्तमानांत जेजू आमकां दाखयता. मोगाच्या भावन भयणो, ह्या रुपांतराचेर आमी नियाळ करीत जाल्यार जेजू आमकां सगळ्यांक एक बरी शिकवण दिता. आनी हे रुपांतराचेरूच आमी देवाची नियाळ करता आसतना आमी मानून घेवंक जाय आमी देवाची आपुरबायेची. आनी हें रुपांतर आयज आमी आयकलां तें आमकां कितें शिकयता काय, पयलें सुवातेर हें रुपांतर म्हण आमकां शिकयता की आमी आमच्या पातकांक रडूंक गरजेचीं. जायत्या पावटी आमी पातकां करता, आमी ती नियाळ करून आमी पातकांची दूख धरून आमी ती रडूंक गरजेचीं. आनी आयज जेजू देव आमकां आपयता. दुसरें म्हणल्यार देवाचो उपकार आठवंक आयज आमकां आपयल्लीं आसात. जायते पावटी देव आमचें सोबें सदांच उदार आनी दोयाळ, देवा भशेनूच जावंक उदार आनी दोयाळ जावंक आयज आपयल्लीं आसात. ह्या रुपांतरा वरवीं देव सांगता की आपूणय तुमचे बरोबर आसा, हो म्हजो पूत, तुमी म्हजी भुरगीं, हेंच आमकां सांगता. तिसरें म्हणल्यार पवित्रपण. ह्या रुपांतरा वरवीं आमकां अदीक पवित्र जावंक देव आपयता. आमच्या जिवितांत पवित्रपण वाडोवंक आनी हेंच पवित्रपणान चलूंक आमकां आपयता. दुसरें म्हणल्यार देव म्हणटा आपल्याचें आयकात, आपल्याचीं उतरां जीं आमी पवित्र पुस्तकांत आयकतात तीं वाचून नियाळ करून देव आमकां कितें सांगता, देवाची खुशी आमच्या जिवितांत कितें, तें हेंच आयच्या रुपांतरांत आज आमकां दाखोवन दिता. मोगाच्या भावन भयणो, आमी प्राचीत काळांत आसात म्हणटकीर आमी आमच्या जिविताचेर नियाळ करून आमच्या जिविताची नसोनी जावंक, आमच्या जिवितांत आमचें काळीज बदलूंक आमी देवा लागीं कृपा मागूया. आनी जेन्ना आमी वायट मार्गार चलतात, हो प्राचीत काळ जावन आसा एक बरो काळ आमचे ह्या वायट कोरण्याचेर दिश्ट घालून हे वायट कोरण्याचेर नियाळ करूंक आमकां बरे मार्गार चलूंक देवाचोच आदार आमी मागूंक आज आपयता. आनी देव आयच्या रुपांतरा वरवीं आमकां सांगता की म्हज्या पुता, म्हज्या दुये, आयज हांव तुमचे सांगाता आसा. तुमी जेन्ना कश्टांतल्यान वयता, तुमी जेन्ना पातकांतल्यान येतात, हांव आसतलोच. आमी देवाचेर आमचो बोवाट गोट करूंक, देवाची भुरगीं आमी म्हूण मानून घेवंक आयच्या ह्या मिसाच्या बलिदानांत मागूया.